प्रेज बी टू लॉर्ड जीजस क्रायस्ट सम्यान आनीक नवो दीस दिला पळय तुमच्या हातांत आमकां समर्पण दिया तो आमकां कशें कळीत करता देवाचे कशे प्रकार तो आमकां कळीत करून दी आमची मनां उक्ती करून दी काळजां उक्ती करून दी आमच्या त्या चिंतनांत बोगनांत ताका स्विकार करया त्या वेळार तो उलयल्लें कितें म्हणलें आमकां समजता तर आमी आदले फावटी आयकल्या प्रकार नेसण जावन आसा जेजू तें नेसल्यार वय त्या पयस स्नानमुखांत आमी न्हेसल्यार आमकां कितें घडटा म्हणून आमी काल आणकी तांदूळ इल्लेशें गुंड्याक हेचें जाल्यार मॅथ्यू चॅप्टर 22 वर्स 1 तावन जेजू एक वापार सांगता त्या लग्न उत्सवाची वापार शुभ वर्तमान मॅथ्यू मतेवाचो शुभ वर्तमान 22 22 एक तावन जेजू परतन लोकां लागीं वापारीनी उलयलो सर्गींचें राज अशें म्हणयत एक रायान आपल्या पुताच्या लग्नाक एक वरा जेवण दिलें ताका ओवळ्यांक सांगलें ताका आपूण हाडूंक म्हणून आपल्या साकरांक ताणें धाडलें पूण ते येवंक आयकल्यानात जेवणांत आपयिल्ल्या सदशीं परतून दुसऱ्या साकरांक धाडन ताणें सांगयलें म्हजें जेवण तयार जालां म्हजे पाडे आनी पुश्ट जनवरां मारल्यांत सक्कडी ऐतें जालां लग्नाच्या उत्सवाक येया पळया तो धनी कितले फावटी धाडटा पूण कांय गण्य करिनासतना ते आपआपल्या कामाक सलत रावले एकलो आपल्या शेताक गेलो दुसरो आपल्या आंगडीक गेलो हेरांनी साकराचे साकरांक धरलें आनी ताचे विक्लाप करून तांकां द्वेशी मारलें पळय साकरांक धाडल्यांक द्वेशी मारलें ही खबर आयकून राय रागान पेटलो आनी आपली सैन्यां धाडन त्या कुणीकरांचो ताणें संहार केलो आनी तांचें शेर बस म्हूण सोडलें शेर्त बस म्हूण सोडलें कुणीकरांचें खंय पळया कितल्या प्रवाद्यांक ताणें धाडलें वय तशें थकडें की लगट काडलें मोगाचें न्हू आमी पळयता उपरांत ताणें आपल्या साकरांक आपोवन म्हळें वरा जेवण तयार आसा खरें पूण आपयल्ल्या वोवळ्यांक तें फावो ना जालें खरें जेवण आसा पूण कोणाक आपयना पळय की तांकां तें फावो जावंक ना म्हणटा देखून आमकां अन्य धर्माच्यांक आमी अन्य धर्माचे मोगाचे न्हू आमकां आमी इस्रायल लोक न्हय कशें तें आपयल्लें न्ही जो न्ही देवान तांकां तें दायज म्हणून दिसून काडलें पूण आमकां अन्य धर्माच्यांक देवान एक वाट उक्ती करून दिली orत्या रितीन तांकां लजे गलिजे म्हणून सांगता इसाय प्रवादी न्ही तशें देखून वसा आनी राज्य रस्त्यांनी आनी जितलें तुमकां मेळटात तितल्यांक लग्न उत्सवाक आपोवन हाडा पळया लग्न उत्सवाचे एक संदर्भ अशें ताचे साकर वाटा वाटांनी गेले आनी मेल्लेल्या सुमेस्तांक बोऱ्यांक कोट्यांकी ताणें जमो केलें पळयात मोऱ्यांक आनी कोट्यांक हर एकल्यांक ताणें हाडून आयला खंय लग्न उत्सवाक आनी लग्नाचो माटोव सैऱ्यांनी भरलो आतां सैऱ्यांक पळया सैऱ्यांक पळोवंक राय माटवाक आयलो आनी थंय लग्नाची नेसनांतल्या एकल्याक ताणें देखलो पळय हांगा बोरे आनी खोटे आसात पूण हांगा सांगिना वस्तू अशें पूण हांगा पळया हांगा म्हणटा अशें केल्यांत नेसण एका लग्नाक येता आसतना तूं कितें न्हेसोवंक जाय थंय येना जाल्यार तो लग्न उत्सव म्हणून तुका कळीत जायना खंयच्याक आयलें तूं मोरनाक आयलाय गी आतां आमकां येना कित्याक त्या वेळार वस्तू नासतल्या वेळार एक जेजू संक्षिप्त जाता जेजू वापारीनीच उलयलो म्हणटा आतां जाल्यार रे वापारीनीच जायते जेजू उलयल्या कडेन आमी सैदा उलयना जायते कडेन वापारीन उलयला न्ही जेजू पूण रायान ताचे लागीं विचारलें इश्टा लग्नाची नेसन नासतना कसो तूं हांगा भितर सरलोय पूण ताणें जाप काडली ना तवळ रायान साकराक सांगलें ताचे हात पाय बांदून ताका भायर काळोखांत उडया पळय आमी जायते दिसाचे थोडे ताचेर पयशे नात आसले ना हांगा थंय ऑप्शन आसलें ताका नातल्यार तितल्या धैर्य तितल्या कलें अधिकारान तो राय इसाता इतलें व्हडलें जेवण तयार केलां तर न्हेसणी तयार केली आसूं बरो आळसायपणान ताणें तें घालूं ना नेग्लेक्ट केलें नाका म्हाका नाका गरज ना आपयला न्ही गी रायाच्या सेवकांनी आपूण हाडला न्ही गी म्हाका जेवंक बसया जेवया आनी घट्ट हें करया म्हणून ना थंयसर येता राय आनी विचारता हात पाय बांदुळा आनी ताका भायल्या काळोखांत उडया थंय जातलें रडणें आनी दान किर्लोणी पळया मोगाचें न्हू अवकाश दिला ती नेसन न्हेसोवंक जेजू म्हणली ती नेसन न्हेसोवंक मागीरय न्हेसनासतना त्या जेवणाक बसल्या तर राय थंय थावन पाटी ओवन हाडटलो आनी म्हणटलो कळ्ळें हात पाय बांदा आनी
काळो कांत उडया बैल्या काळो कांत उडया थंय जातलें रडणें आनी ल्हान किल्लोनी धरलें आनी ल्हान किल्लोनी खंय सांगता जेजू हेम कोणांत आसा म्हूण थंय उडया म्हणटा कित्याक म्हज्या उतरांक तुमी मान दिवंक ना. हो त्या वेळार देव कळीत करता पळयतात म्हाका मागया आमी बसून सोम्या तुजी खुशी कितें कोणाचें आयकूंक वचनाका तर पवित्र पुस्तक काडा वचा पळय तत्म्यान पयलो दिवंक मागा देवा लागीं तो आत्म्यान म्हाका कळय सोम्या ती उतरां तस्सो शिक्षक जावन कळीत करता. ती नेसन न्हेसून जाल्यार कशें वचूंक जातालें. साबार आसात पूण कित्याक आपयले साबार आसात पूण वेंचून काडलेले थोडेच. हांगा एकल्याच्या विशयीन मात्र सांगलां मोगाचें आपयले जायते आसात पूण वेंचून काडले थोडेच म्हणटा. हांगा जेजू तें बारीक बरेंकान सांगता पळय आमी जॉन चॅप्टर 3:5 आमी वाचलें थोडे फावटी वाचीचें पडटा कित्याक म्हळ्यार हांव जाता तितलें परतून तें एक्सप्लेन करूंक जाय पूण थोड्या कारणा खातीर तें परतून देव दाखोवन दिता जाल्यार आमी तें पळोवचें पडटा मोगाचें न्हू. पळय आं जॉन जुवांवची सुवर्तमान अध्याय 3 तातूंत अध्याय 3 अंत 5 पळय ते म्हळें कसो तूं भितर गेलो म्हळ्यार भितर गेल्या लग्नाची नेसान जायची आसली म्हूण सांगता न्ही. तर हांगा पळय 5 जेजून जाप दिली हांगा जायतें आसा बरें आसा पूण तें विवरूंक वेळ लागता देखून काल इम्पॉर्टंट आसल्याक खंयचें महत्व दिता तें. जेजून जाप दिली सतस हांव तुका सांगता उदकान आनी पवित्र आत्म्यान जल्मल्ले क्रिस्त कोणूच देवाच्या राजाक प्रवेश कोणूच देवाच्या राजांत प्रवेश जावंक सकासो ना. कोणूच हांगा म्हळें न्ही लग्नाची नेसन आसतना जायना दात किल्लो न्ही जाता थंय उडया. तशेंच पवित्र आत्म्यान आनी पळय स्नानांत आनी उदकान म्हळ्यार पळय स्नान उदकान आनी देवाच्या उदकांत जालें. हांव तुका सांगता उदकान आनी पवित्र आत्म्यान दोनांय ती जावंक जाय म्हज्या उदकांत कित्याक पळय उतरान आमी समजून घेता खाली समजता हांव मात्र आमी नितळ जाता वय आत्मीक नितळगाय जाता जिवाची जायना ती नितळगाय जाय. जिवाची नितळगाय आसा ती आमच्या जिवांत आसा तो आमी जीव नितळ करूंक जायना आमचें कितें जायना देखून आमी काय करता तो जीव ओगडायता पळय स्नानांत आनी जेजू आमचो तो जीव असला ना पयलींचें तुमी आयकल्यार इकरा शिकवण्यो देवान कशें सोलून येला तें देवानंत सोलून येला म्हणजे ताच्या आत्म्या मुखांतर आमचें म्हणलें कांय ना आमी खाली साकोर म्हणटा देवाचें आमी साकोर तें कितें ताणें सांगलां तें मात्र केलां. आमचें आतां कांय करूंक ना कित्याक एक मडकी आतां आकार दिवंक ताणें खालें आकार दिला त्या प्रकार आमी जावन गेल्या मोगाचें ताणें आकार दिल्ल्या प्रकार बी फ्री म्हळ्यार सुडाल रावा स्वतंत्र रावा तो कशें आकार दिता कशेंय आकार दिवंक पुरो ताचे कशे प्रकार दिता. जर आमी खदीम उपयोग जावन तर उत्तम उपयोग जावचे बरें आमी करून काडूंक जाय. एक तालेंत दिलें आमी तें एक तालेंत म्हणून बसल्यार जायना ते तालेंत आमी उपयोग करूंक जाय. पयलें जावन आसा तें स्टेप देव आमकां कालतें करतलो आमी आमकां सेंटर्ड करून रावल्यार जायना. हांवें सांगलें हांवें तें केलें ना देवान सांगलें देवाक आमी हें करून ओपोवन दिता आसतना वचून जायते गुंडायची सतां देव इरल्या दिसांनी कळीत करनात आसतना आणकी गुंडायक आमकां व्हरून ताची घटाय आमकां दितलो वचून खंडीत तो जावन आसा शक्तिवंत देखून तेंच्यांनी 8 वर्सां जल्माला प्रवेश देखून तें जायचें पळय आमी हातूंत नेसन आमी समजून घेतलें म्हणल्यार नेसन म्हळ्यार तें उदकांत समजलें पूण पवित्र आत्म्यान आमी इल्लेशें समजून घे कित्याक पवित्र आत्म्याचें हांव सांगून गेल्यार मस्त आसा पवित्र आत्म्याचें पुरा काण पळयल्यार देव पवित्र आत्म्यानूच आमकां कळिचें सांगलें न्ही आमकां पवित्र आत्म्यानूच आमकां हर एक घडी कळीत करूं पवित्र आत्म्यानूच चलोवं पवित्र आत्मोच आमकां संपूर्ण मजतदार म्हळ्यार आमकां हेल्पर म्हळ्यार कांय तो मेस्त बंद आसतना ताका काण दिता पळय तोच हेल्पर न्ही तोच मेन तोच सेंटर्ड तोच आमकां चलोवन व्हरता आमी ताच्या फाटल्यान न्हायचें. आमकां हेल्पर म्हूण सांगितलं देव म्हळ्यार तांकां हेल्पर जावन दिला म्हूण सांगता खाल्याक हेल्पर कित्याक सत्यवंत तो जाणा आसलो देवाची गुंडाय सक्ता गोत्ता आसलो आनी आमच्या आत्म्याच्या विशयी ती गोडटा आसलो आमकां चलोवचो अब्बा बाबा उलो मारचो आमकां उलो मारचो नासलो तो उलो मारचो देखून आमी मागिनासलो तो मागूनच आसा जेजू आमच्या खातीर देवाच्या उजव्याक बसून मागून आसा आमी मागलें खंय पावता मोगाचें आमच्या खातीर तो देव मागता जेजू मागता तो पवित्र आत्मोच मागता तुका मागूंक जायना थोड्या वेळार कांय फोर्सार मागिनाका तें जावन आसा नियम तुवें घालाय नियम हांव दिसान दीस मागून आसा हांव आज सकाळींचें मागूं ना हांवें दनपाराचें मागून राती सकाळीं 3 वरांचेर उठून मागूं ना तूं खालें मागताय तुका खालें मागूंक जाता जायना आमकां मागोवंक मोगाचें न्हू तो पवित्र आत्मा आमच्या खातीर मागता म्हणटा देखून आस्कर सुस्कर आनी कितें आमकां खुशी आसा तें तो मागता म्हणटा आज म्हजी खुशी तें पवित्र आत्मा तें काडल्यार पळय पवित्र आत्मा आणकी काडटा आसतना मुखार सांगता उदकड आमकां खुशी कालें आसा म्हज्या संवसाराचें मागीर आसा जाल्यार तो पवित्र आत्मा तें मागूंक तुका दिना
हेरांनी जेजूसाची हें जाय देवाक वळखा जाय हेरा भाव भावंडांनी तुका वळखा जाय म्हणल्यार ती खुशी आसा ती तुजी खुशी आसा जाल्यार मात तो पळयतो तुजें म्हाका आतां कार्य कर तें मागता म्हणटा देवाचे उतर आबा बापा म्हणून मागता देळा तांकां सोडय हांकां सोडय म्हाका सोडय म्हज्या पेल्याक सोडय म्हज्या कुटुंबाच्यान सोडय म्हज्या हांव आसल्या कोणाक वळखता तांकां सोडय हें मागता पळयतो मो ताका नाश कर म्हूण मागिना ताचे निसंतान रावन दी म्हूण मागना तो हें जावन मागना तो पळयतो मग न्हय जर तर तुजे लागीं तें मागयता सांगता तुज्या तोंडान तो पळयतो मग न्हय मोगाचें हेरांचें बरेंपण आशेता पळयतो मग हेरांनी ताचे सशी हे जे म्हूण आशेता तूं खंय गो संवसारांत ताचे सवयेन जी म्हूण आशेता तूं ताचे संगीत वाड म्हूण आशेता आनी तो वाडुल्लो पळोवन तो खुशी पावता कसो जुवांव स्थानीक जुवांव खुशी पावता जाल्यार तो वाडत तसो जाय जर ताचे समेत दुसरो वाडता तर तो वाडा जाय म्हूण ताचे संतोश पावता तो जावन आसा संतोश कोणाय की नाश करूं नये ताचे थंय जाय ताणें कितें सांगलां तें करी जाय देवान सांगलां जेजून सांगलां तें करी जाय आनी ताचे थंय वाडा जाय म्हूण खुशी व्हरता आमकां संतोश मुगाचो जर तर कोणी संतोष सोम्या थंय वाडता तर तो संतोष खरो संतोष देखून खंय 8 3:8 जुवांव 3:8 कितें म्हणटा पळय वारें आपणाक खुशी आसा थंय वळटा वारें वळटा की ना पूण ताचो आवाज तुका आयकता वारें धडपडी जोर येताना आवाज आयकता खंय जनेलार जावन तशें अशें आमी पळयल्यार त्या रुखार आमकां हें करता आनी रुखाचो आवाज तशें आवाज आयकता तरी तें खंय थावन येता आनी खंयसर वेता तें तूं नेनाय पळया वारें खंय थावन येता तें खंय थावन येता सागरा थावन येता सागर इतलो व्हडलो आसा भुमी खंय थावन आयिल्लें तें वारें कळीत आसा की आमकां कळीत ना देवाचें कार्य तें आमकां कळीत ना मुगोचें न्हू आमी मनीस आमी एक तेंबो आनी देव जावन आसा सागर आनी ताचे विशयान आमी म्हाका पुराय कळ्ळें म्हणूंक जायना आमी खाली स्टार्टींग ते स्टेजीर आसा केदाळे मनीस संपूर्ण जायना मनशाक शिकोवन मेल्या उपरांत शिकोवंक आसा देवा सांगता देवा तें आसा नातलाचो देव शिकयता देखून आमी कोणाकी डावन करचें न्ही आमी तशेंच आमी तेच हातून त्या त्या काल्या वसार आसा आमकांय देव कालें करता शिकयत आसा शिकयतून येता आमी संपूर्ण गाय पळोवन पावूंक जायना कितें कळयलां ताणें साकरांक तें सांगलें मात खतचें आमच्या गांवांनी लास्ट कालें म्हणजे जें कितें ताणें आमकां फरमायलां तें मात्र केलां म्हणून हांवें हें केलां म्हणून ताणें फरमायल्लें हांवें केलां आनी कालें ताचेर व्हरतें म्हाका करूंक जायना मुगाचें न्हू ताणें फरमायल्लें मात्र हांव आतां सांगून आसा ताचेर व्हरतें म्हाका सांगूंक जायना तरी पूण तें खंय थावन येता आनी खंय सर वेता तें तूं नेनाय पवित्र आत्म्या वरवीं जल्मल्लो हर एकल्याक तशेंच घडटा पवित्र आत्म्या वरवीं जल्मेल्ल्याक कशें घडटा तशेंच घडता म्हळ्यार कशें घडता कालें घडता म्हण ताका कळीत आसना तो पळयता मग त्या वेळार त्याच घडये पुरो कळीत करता त्याच घडये त्याच घडये देखून आनी इल्लेशें मुखार आमी तें आणकी सकडी वाचून गेल्यार बरें पूण 12 वाचया 3:12 संवसारी संगती विशयांत हांव उलयतना तुमी म्हाका सत मानिनात तर सगळींचे संगती विशयांत हांव सांगीन जाल्यार कशें तुमी म्हाका सत मानतल्यात हांव न्ही जेजू म्हणटा सर्ग पळोवना ताका तत्रेक कोण आसा तुमचे बरी तें वगडाय नजो म्हणल्यार एकच तत्रेक हर एकल्यान हांव मात्र न्हय देखून तें सांगतना समजना जाल्यार उरले सांगते कशें समजतात म्हणटा ते पवित्र आत्म्यान चलून येयल्यार मात्र मुखाचें देखून एफिशियन चॅप्टर 5:18 कितें म्हणटा एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 5:18 18 आनी 19 दोन वर्सां एफिशियन चॅप्टर चॅप्टर 5 अध्याय 18 आनी सोरो पिवन बेबदेवजांचें सोण सोडा ना जाल्यार तुमचें सगळें जीवन अंत पिड्ड्यार जायत ताचे बदलाक पवित्र आत्म्यान बरो पळया सोऱ्याकणी पवित्र आत्म्याक सोडून सेम केलें म्हणजे पवित्र आत्म्याच्या त्या सक्तीन आमी एक टायपाचें कालें म्हणटा सोरो पियेल्लें बरी म्हळ्यार तें तो एक उत्सव तो कालें करता म्हणजे जेजू म्हणलें आतां वारें खंय थावन येता खंय ना तशें पवित्र आत्म्याक तें आयिल्ल्याक कळना तो पवित्र आत्मा कळून जा तूं जावन कांय करना तो पवित्र आत्मा ताका ताच्या हातान सोडी जाय अरे कित्याक तो करून दी म्हूण सोडी जाय हांव करता म्हूण सांगल्यार हांव म्हाका जाय जाल्ले प्रकार करता म्हाका जाय जाल्ले उलयता म्हाका जाय जाल्लें सांगता तें न्ही ताचे बदलाक पवित्र आत्म्यान बरा किर्तनांनी गितांनी आनी भक्तीक गायनांनी सगळ्या काळजान समेतची स्तुती करा पळया पियेल्लो थोडेपटी कितले उत्साहीत जावन पदां म्हणटा त्या जाल्यार ताच्या तोंडांत पदां येनात पूण केदळा तें हें जाता ताच्या भितर तो न्हू थंय थळा तो खोटो ताका पळय संवसारची पदां म्हणयता न्ही तशें हांगा आमी आनीक पळोवचें जाल्यार त्याच रितीन आमी हांकां पळया एक्ट्स 2
दोनांत ॲक्ट्स धर्मदत्ताची कृत्या अध्याय 2 धर्मदत्ताची कृत्या अध्याय 2 ते 4 सांगता पडे कशें सांगता पडे ते समेस्त पळयत आत्म्यान भरले आनी त्या आत्म्यान तांकां दिल्ले वाचाशक्ती प्रमाणे फरकी बसांनी ते उलोवंक लागले सगळी शीस ते कितें आसलें ते आंतो न्हू मागण्यांत ते आसले ते सगळें तांकां पुरो त्या पळयत आत्म्यान भरले तो जिबो तांचे वयर आयलो आनी ते अन्य भशेन उलोवंक लागले तदाळा कालें जाता पळया हांगा लोक केले कितें म्हणटात पळया 12 एक फावटी आमी आयकुया अशें ते समेस्त विस्मीत जावन एकामेका ही गजाल कितें जावं येता म्हणाले पूण हेर 13 केला म्हणटा हेर थोडे हे नाक बोर नवो वायन पियेले आसतले म्हणून नकलां करतले पळया तांची रीत पळयत आसतना हे पियेले कितें म्हणटा ते वाऱ्या कशें येता ते तशें देखून हांगा घालें म्हणटा ते नाक बोर पियेल्यात म्हणटा त्या पेद्रू उठून सौदान काल्या म्हणटा पळय 2 14 व्हड पेद्रू 11 जाणां सांगाता उबो रावलो आनी व्हडल्या ताळ्यान लोकां लागीं अशें उलोवंक लागलो जुदेव भावानो आनी जेरुसलेमाच्या निवास्यानो म्हाका आयका आनी हांव आतां सांगता तें उतरांक चीत दिया तुमी चिंतात त्या प्रमाणे 15 हे मनीस पिवन आमाल जावंक नात आतां सकाळींची 9 वरां जालीं तितलींच हें कशें घडलां म्हूण सांगता पळय पूण हे योएल प्रवाद्या मुखांतर देवा सांगून दिल्ले बरी घडलां ताणें म्हळें आनी निमाण्या दिसांनी हें हांव करतलों म्हणटा देव सगळ्या प्रेज बीट लॉर्ड जीसस क्रायस्ट सगळ्या मनशाकुळाचें सगळ्या मनशाकुळाचेर हांव म्हजो प्रेरक आत्मो धाडटलों आनी तुमचे पूत आनी धुवो प्रवाद करतले पळया तुमचे पूत आनी धुवो म्हळ्यार देवा थंय जल्मल्लीं तुमकां तुमची तरणाटी दर्शनां देखतलीं आनी तुमच्या म्हाताऱ्यांक स्वप्नां पडटलीं आतां तीं जायते करता आसात ते जेजूच्या नांवान करता तो जेजू खंय म्हणून गोतूना म्हाका जायते कडेन गोताचे न्ही पयलीं सांगना न्ही जागृत रावा जागृत रावा हो खोटो वेळ म्हणटा देवाचे तर खरेंच म्हज्या सकाळणीचेर सयत त्या दिसांनी हांव म्हजो प्रेरक आत्मो धाडटलों आनी तीं प्रवाद करतलीं वयर अंतराळार हांव अद्भुतां करतलों आनी सकल्या पृथ्वीचेर खुना रगत उजो आनी दाट दोर हांव दाखयतलो पळय दाट दोर कितले कडेन आतां उजो पडून त्या एका ऑयल टँकीक आनी पळय कितलो दाट दोर मोगाचे न्हू तुवळ सूर्य काळो जातलो आनी तेगे दाट दोडावर सुडो कालो जातलो आनी चंद्र तांबडो जातलो आनी उपरांत येतले दीस सोम्यासो दीस व्हरतो आनी महिमेसो कोणाक महिमेसो केस्तेक आसल्याक न्ही वळखानांतल्याक न्ही नेसनांतल्यान कोण ताची नेसन नेसला तो ताका आपूण व्हरतलो मोगाचे आनी तेद्वा सोम्याचें नांव उलो मारतल्या हर एकल्यांक सडवण लाभतली उलो केदाळा मारता जेजू सोमी म्हणून उलो मारता केदाळा पविस्ताना वेळार स्विकार करचें जेजू सोमी म्हणून खालसांत बोगलां जें कितें उतरां आयकून आत्मो नवो जाला नवो जल्म आत्म्याक मेळ्ळा तर म्हज्या जिवाक तो जेजू हे जिवाक तो आत्मो कितें म्हळ्यार केदाळा तें तांणी पाताक केलें तेदाळा काल जालें तांकां मरण आयलें म्हळ्यार पयत आत्मो सोडून गेलो आतां कालें करचें पयत आत्मो परतून येजय जेजूक नेसलाय तर पवित्र आसतना म्हाका पवित्र आत्मो तुजे तरी भितर येता कित्याक पवित्र आत्मो येता तुजे थंय जीव ना तुजो जीव तो जेजू सवें देवा जेजू सांगाता ते देवा तें लिपोवन दवरला म्हणटा आतां म्हजे थंय जियेता तो हांव न्ही तो जियेता कोण सोमीच म्हजे थंय जियेता सोमी म्हजे थंय जियेता वय म्हजे थंय कार्यानकी पोरणी आसात ते नवे खरेंच येता दीस देवाचे वता म्हणटा न्ही दीस येता येता ताच्या पुताच्या सरक्याची आमकां हाडटा म्हणटा आमकां ताच्या सरक्याची हाडटा पर्यंत वावरून आसा म्हणटा तेजे उतर आयकता पळयत आमकां कळीत करता मुखाचे न्हू गुंडायक वचूंक जाता हर एकल्यांक की कोणेंच आमकां हें करूं जायना पूण जॉन 14:17 पळय संवसार तांकां पळयना म्हणटा कोणाक पळोवंक जाता केवल त्या पळयतात मो कोणाक थंय देंवन येता ह्या ताका नेसल्यांत तांकां पळोवंक जाता म्हज्या संवसार आमी मोराचे संवसाराक तेंच म्हणटा संवसार पळयना म्हणून जॉन चॅप्टर 14:6 जो शुभ वर्तमान अध्याय 14 ओळ 17 तसो तो स्वताचो आत्मो संवसार ताका घेवंक शकना कित्याक घेवंक शकना कित्याक म्हळ्यार संवसाराचो अदांची कुडी
ती संवसाराक पळोवन चलता आनी आपली नेसान न्हेसल्या आपलें नेसान घालें तेन्स खालें हांव वचून कुंभसार जालो म्हजी पातकां बगसालीं या हांवें जायत्यांक वचून खावंक दिलें जेवण दिलें म्हजें म्हजें कालें म्हजें बरें मुखांतर हांव कालें जिवीत जोडूंक शकता ना बरें म्हणा मुखांतर देवाक घाण येता म्हणटा तुजें देवाचें तुजें तें कार्य घाण येता कित्याक कित्याक म्हळ्यार जेजूचें देवाचें उतार वळखूंक नाय स्विकार करूंक नाय खालें कर संवसारांत तें काल आदां न्हेसल्या त्या खोल्यां बरें देवान जर ता सामणें न्हेसोवंक ना ते जेजूक न्हेसोवंक ना संपूर्णताय ना देखून तोच तो स्वताचो आत्मो संवसार ताका घेवंक शकना कित्याक संवसार ताका पळयना वळखाय ना पूण तुमी म्हाका वळखतात तुमी म्हाका वळखतात कित्याक आमी ताका न्हेसल्या देखून कित्याक तुमचें सांगाता आनी तुमचे थंय तो रावता मोगाचें तुमचे थंय तो रावता देखून जायतीं उतरां पवित्र मुखांत पवित्र आत्म्याचीं उतरां मोगाचें काडा वर्स आनी गुंडे देव दवरतलो देखून गलेशियन चॅप्टर 4:6 पळय तो कसो भोप मारता पळय आमच्या भितर न्हू देखून म्हळ्यार आमी मागची गरज ना थोडे फावटी आमकां जायना मागची गरज ना म्हळ्यार मागा नाकात म्हण न्ही मागा थोडे फावटी मागोवंक खुशी आसना फोर्सार मागूंक वचनाकात तें नीत ती एक काल्यार म्हणटा तेंच आमची हाची कार्य तें हांव मागण्या मुखांत देवाक मानवता ना जायना तो ते घाण येता म्हणटा एसायांत नेक्स्ट टायम काडून सांगतलो हांव कित्याक म्हळ्यार आणकी जायतें आसा आनी म्हाका खंय आसात म्हळ्यार देवान तें सांगल्या प्रकार हांव काण दवरन थोडे फावटी सांगूंक पडटा म्हाका कित्याक हांव म्हजें तें आसा तें जीव मात्र पूण म्हजो कूड उपयोग करची त्या हातूंत न्ही म्हज्या हांवें सक्तीन ती हें करची तो पूण सोलून वचो पवित्र आत्मो तो जिवाचेर जीव काडून आमकां सोलून व्हरता पूण म्हज्या कुडीची मेहनत हांवें काडूंक आसा ताचे खातीर ताचे महिमे खातीर तो कळीत केल्ल्या प्रकार तो आयल्या उपरांत मोगाचें ताचे पयलें न्ही देखून गलेशियन 4:6 गलेशियन गलातकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 4:6 आमी भुरगीं म्हूण दाखोवचे खातीर देवान आपल्या पुताचो आत्मो पळयता म्हळ्यार कोण असो पुताचो आत्मो आमच्या अंतस्करणांनी धाडलो आनी तो आभा बापा म्हणून व्हडल्यान उलो करता भुरगीं म्हणून दाखोवन दिवचे काय कालें करता तो आभा बापा म्हणून उलो करता मागीर देखून कालें जाता आबा बापा म्हणून उलो करता तर तूं ह्या फुडा गुलाम न्ही बगार पूत कोण आमी पूत गुलाम न्ही गुलामाक मात्र ते रुल्स आमकां रुल्स ना देखून म्हळ्यार आत्मीक रुल्स आमकां येता कित्याक आत्मो चलोवन व्हरता जाल्यार वारें खंय येता तें व्हरता तें कर हें कर आज सकाळीं तूं थंय पावोवचें हर एक हप्त्यान तूं हांगा ये जाय या आज सकाळींचे तुवें बसून मागा जाय आतां तुवें सांजेर जालो मागा जाय सकाळीं 3 वरांचेर उठून मागा जाय नियम येनात आत्मो तुका कळयता न्ही तुका आसा न्ही ते देवान दिले ते तुका तुज्या कुडी खातीर विशय न्ही ते सकाळीं 6 वरां उठ देवा खरें कांदी राती पुरो आनी एक 3 वरांचेर उठून न्हीद पुरो कळोवन राती 12 वरांचेर खंय म्हणे कालें जालें तेन्ना 3 वरांचेर मागतात नियम तूं घालता नियम शास्त्रान चलताय देखून मुखार सांगता तें आयकूया आमी पूण पूत देखून देवाच्या कुशेक दायज असो दायज असो वारीसदार हितून जालोय दायज असो वारीसदार तुका दायज तर दिलां तूं आबा बापा म्हूण उलो मारचो तो पयलो तुजे भितर घाल आनी ताचे व्हरता तुका कालें जाय सर्गीचें दायज तुका दिलां म्हणटा खाली उलो मारल्या खातीर तो पळयतात मेळून उलो मारला आमच्या खातीर कित्याक आमकां कशें म्हाका जाय म्हूण गुत्त ना म्हणटा देखून आमकां कशें म्हाका जाय म्हूण गुत्त जाल्यार तो पळयत मोगाचें न्हू आनी कडेन सांगता देखून आनी फुडें पळया देव सांगता कशें म्हाका जाय म्हणून करता देखून तेका नियम म्हणून आमकां मोगाचें न्हू ते येनात देखून पळया आमी ते न्हेसणा प्रकार सांगचें जाल्यार न्हेसण पळया कशें जाकोब कशें ते लोवेचें वस्त्र घालून वचून एसावा बरें उलयता तशें आमी न्हेसण ती जेजूची न्हेसण न्हेसता आसतना बाप आमकां तशेंच पळयता मोगाचें न्हू देव म्हणटा तुमची पातकां हांव पळयना म्हणटा जर ते देवान पळयना आतां कोण म्हणून देव ओ विजय आनी इतली पातकां ना ती न्हेसण जेजूक न्हेसलां तर आनी उलो मारचो कोण तसो पळयतात उलो मारता आबा बापा म्हणून ओले म्हजो म्हजे पुताचो ताळो काल्याक म्हणटा हांगा म्हणलें आनी आयकलें न्ही
जेजस जेजस मोन्स म्हळें आतां तस तासो ताळो म्हजो पुताचो ताळो तें ताळो येसाव असो न्ही ही जॉकोब असो न्ही येसाव असो आसता पूण ती एक सावळी मात्र पूण हांगा पुताच्या ताळ्यांत तो बन आनी आमी बैलांत तो न्हेसल्यावर जेजू देत बापूर आवय म्हजो पूत देवा कितें कळूंक ना हो काय उलयता हे अत्मीक नियम मोगाचे अत्मीक नियम तो आत्मो मात्र कळीत करता बोसा जेजू सांगता जे वैगिन्याक दाखयता खंय म्हणून उतरां सुकून गेलां तर दयाकन कळीत करा स्वागत नंबर एक घाला मॅसेज केला जाय जाल्यार तुमकां उलोवंक नाका अशें जालां तुवें अशें उलयलें देवाचें महिमा घेता हांवें काल ताणें सांगलां तें करूंक मात रावता साकर म्हज्या सुत्रांच्या जाणवाच्या उतरां हांव रावून बसूंक हांगा येवंक ना ताची महिमा जायचे खातीर आयला हर एका वाटामेटान ताची महिमा जायची ताच्या पुता मुखांतर त्या पूत जावचे खातीर ताणें चलोवन व्हरता आसतना ताणें खुशी आसा तशें चलोवंक जाय मुखाच्यान देखून तेजें 2 कोरिंथियन चॅप्टर 3 and 6 आयकुया पळयतात मुखान पळयतात मातशी ती आनी कितेंशी तरी 2 कोरिंथियन चॅप्टर 3 verse 6 Praise be to Lord Jesus Christ समाची खरी महिमा आमच्या मुखांतर देव आशेता ताणेंच आमकां नव्या सल्ल्याचें मणयारी जावंक योग्यता दिल्या वो सल्लो म्हळ्यार बर्फीनिशी गेल्ल्या नियम असो न्हय हक्कडी सगळो बूक ते बर्फीनिशी गेल्यात मोगाचे न्हू नियम ते बर्फीनिशी गेल्ल्या नियम असो न्हय म्हणटा नवो सल्लो खंयचो तर तो नियम ताणेंच आमकां नव्या सल्ल्याचें मणयारी जावन योग्यता दिल्या नव्या सल्ल्याचें मणयारी जावंक आमकां योग्यता दिल्या कशें हो सल्लो म्हळ्यार बर्फीनिशी गेल्ल्या नियम असो न्हय हो सल्लो असो पळय नवो सल्लो हो न्हय सल्लो न्ही न्ही बर्फीनिशी गेल्लो न्हय पूण आत्म्याचो बर्फीनिशी गेल्लो नियम मोर्न हाडटा आतां जर तर हो बर्फीनिशी गेला म्हाका जें म्हणा तशें करी जें म्हणा अशें करी जें म्हणा ह्या बायबला प्रकार हांव नियम पाळूंक येता नियम ना म्हणून न्हय सांगता हांव एक मिनट नियम ना म्हूण न्हय नियम आसा पूण खंयचो नियम मोर्न हाडटा बर्फीनिशी गेल्ले नियम मोर्न हाडता पळय नियमशास्त्र कोण लागलो ताका मोर्न हाडपा हर एक दिसांनी पळोवंक जायना देखून जेजू आयलो आनी तें पाळ्ळें आमचें तें आमकां पळोवंक जायना देखून आमी मोरा जंय आमचे भितर तो पळयत आत्म्यान नियम घाल्यात पूण आमी हांगा म्हणटा न्ही पूण आत्म्यो जिवी दिता बर्फीनिशी गेल्ले नियम मोर्न हाडटा पूण आत्मो जिवी दिता आतां नियम खंयचे आयले आत्मीक नियम तो आत्मीक नियमाचेर तो सोलून व्हरता न्हेसलाय कोणाक जेजूक त्याला जेजू आमकां ताचे नेसणांत बैलांत आमचे कार्य जावचे खातीर आनी भितर तो आत्मो सांगता त्या प्रकार आमी चलता आसतना ते नियम ते आणखी कठीण नियम मोगाचे थोडे उदाहरण आमी आयकुया ते थोडे उदाहरण आयकल्यार आमकां समजता आनी हे नियम पयलीं आमी हें फिनीश केलें ते नियम ते कशें मागीर सांगया फर्स्ट तिमोथी चॅप्टर आतां हें पळय एका रावळेरांत पळोवंक गेल्यार जायते मनीस आसात सेवक आसात ते अधिकारी आसात तांकां हर एकल्यांक नियम आसात अधिकाऱ्याक एकल्या सैनिकाक एक नियम ह्या अधिकाऱ्यांक एक नियम त्या कामाच्यांक एक नियम आनी हर एकल्यांक एक नियम आसा जाल्यार घरच्यांक पुतांक भुरग्यांक ते नियम आसात ते आरामसे अधिकाऱ्याक हांगा जावन तुवें भितर येवत सेवकांक थंय जावन भितर येवंक ना रायाक मेळूंक तांणी मात्र येवत आमी जायत्यान हातून हेस्तेरांत आनी पुराय करता प्रेज बी टू लॉर्ड जीसस क्रायस्ट कशें करीत तशेंच हे नियम आसा पळय की पुतांक ना पुतांक जायते दुसरे नियम आसात हळे तुवें त्या सिंहासनार बसासै तूं म्हजो पूत देखून त्या सिंहासनार बसता आसतना तुवें तीच नेसन घेवंक जायना तुवें रायाळ नेसन म्हजी बऱ्यांतली बरी कामागारांची नेसन देवंक जायना रायाळ नेसन नेसाचें तुवें पांयांक मोचें घाललें जाय भांगाराची मुदी घाली जाय भांगाराचें तें आभरण आसा जाय किरीट दवरी जाय तो म्हजो पूत म्हूण कळा जाय ताका एक नियम आसात ते नियम नात ते नियम करून दिता संवसाराचे बरयल्ले नियम ते सेवकांक मात्र आमकां पुतांक नात तुका सेवक दिवंक जाय बरोवन गेल्ले नियम न्हय आत्मीक नियम पाळ जर तुका सेवक रावंक जाय बर्फीनिशी गेल्ले नियम पाळा जेजूक ते देवाक ते घाण येतात मेळ्या वस्त्र भशेन घाण येतात आमचे ते बरेंपण करता हें करता बरेंपण करूंक आसा आत्मीक नियम तुका पळयत मग कळीत करता ते दाळा कर नाजाल्यार तुजे नियम करताय तूं सेल्फ सेंटर्ड हांवें तें केलें हें केलें हांव तें करता तुमी करा हें करा
थंय तेंत करता आनी हेरांक तेंत करूंक लायता आनी तांकां बंद पसांत घालताय म्हणटा कोणायकी हांव कोणायकी परफेक्ट हांव चिंतून न्हय सांगचें संवसारांत हर एकल्यानी आमी हें करता आसतना मोगाचें तशेंच जाता करता कितें हांव करता तसो तूं कर तें कर हें कर आल्या हें करता आल्या हांव बरो हांव अशें करता हांव बरो म्हूण दाखोवं हें तूं बरो म्हूण दाखोवं ताणें बरें केलें ताणें बरें आनी बरें केलें तें आमी दाखोवचें तो पळय कितलो बरो करता तो पळय कशें करता हेर पळय कालें करता तसोच अत्मीक नियम न्ही आसूं बरो पळयता आसतना तो कांय करना बेकार तो अत्मीक नियमान चलता मोगाचें न्हू पळया फर्स्ट तिमोथी चॅप्टर 1:5 वतान 11 मिस तें एक फावटी वाचया तें नियमशास्त्र कोणाक दिल्लें म्हूण एक फावटी वाचया मागीर थोड्या विशयाचेर आमी सो मी कितें कळीत करता म्हळ्यार फर्स्ट तिमोथी ते कन्नडांत तो वाचता कित्याक म्हळ्यार तुमी कोंकणीन तुमी वाचून काडया टायम पावना फर्स्ट तिमोथी चॅप्टर 1:5 वतान ಶುದ್ಧ ಹೃದಯ ಒಳ್ಳೆಯ ಮನಸಾಕ್ಷಿ ನಿಷ್ಕಪಟವಾದ ನಂಬಿಕೆ ಎಂಬಿವುಗಳಿಂದ ಹುಟ್ಟಿದ ಪ್ರೀತಿಯೇ ದೇವ ವಾಕ್ಯೋಪದೇಶದ ಗುರಿಯಾಗಿದೆ तशें वाक्योपदेश म्हळ्यार देवाच्या उतराचें हें कितें म्हळ्यार गुरी म्हळ्यार तेका म्हणटा ध्येय कितें म्हळ्यार लास्ट फायनल कितें म्हळ्यार ಥೆಂತ್ ಒಳ್ಳೆಯ ಮನಸಾಕ್ಷಿ ನಿಷ್ಕಪಟವಾದ ನಂಬಿಕೆ ತೇ ಪುರ ದೇವಾಚ ಕೆಲವರು ಈ ಗುರಿಯನ್ನು ತಪ್ಪಿ ವ್ಯರ್ಥ ವಿಚಾರಗಳಿಗೆ ತಿರುಗಿಕೊಂಡಿದ್ದಾರೆ ಅವರು ಧರ್ಮೋಪದೇಶಕರಾಗಬೇಕೆಂದಿದ್ದರೂ ತಾವು ಹೇಳುವುದಾಗಲಿ ತಾವು ದೃಢವಾಗಿ ಮಾತಾಡುವ ವಿಷಯವಾಗಲಿ ಇಂಥದ್ದೆಂದು ತಿಳಿಯದವರಾಗಿದ್ದಾರೆ आपणाचेर पत्योवन कालें उलयतात म्हूण गोत्तू ना तांकां कालें आपणाचें जाणवया प्रकार ह्या वाचून फिलॉसॉफी केल्या की या कालें म्हणटात PhD केल्या की तातूंत त्या PhD करून त्या आसक्तेन संवसाराच्या दृश्टेन उलयतात जायते आतां शिकवून धाडटा तांकां अशें बायबल कॉलेज करना बायबल कॉलेज करना अत्मीक न्ही बायबल कॉलेज करना आतां सकडी चलतात मोगाच्यान बायबल कॉलेज केल्यार अत्मीक उतरान उलोवंक जायना संवसाराच्या दृश्टीन कालें तुका वाचूंक मेळटा तें संवसाराच्या दृश्टीन तें संपूर्ण कांय कोण पावना सगळें मेळोवंक पुरो कालें आसता थंय वचून सिंहासनार बसनाय देवाचो पूत जावन बसनाय सेवक जावन कालें करताय आमचे गुरी एकच आमी देवाचे पूत जायचे त्याच तातूंत हर एकल्यांक सोलोवंक आमी प्रयत्न करना समोगाचे न्हू देखून ತಿರುಗಿಕೊಂಡಿದ್ದಾರೆ ಅವರು ಧರ್ಮೋಪದೇಶಕ್ಕೆ ಹೇಳುವುದಾಗಲಿ ಮಾತಾಡೋ ದೃಢವಾಗಿ ಹೇಳ್ತಾರೆ ವಿಷಯಗಳಾಗಲಿ ಇಂಥದ್ದೆಂದು ತಿಳಿಯದವರಾಗಿದ್ದಾರೆ ಧರ್ಮಶಾಸ್ತ್ರ ಒಳ್ಳೆಯದೆಂದು ಬಲ್ಲೆವು ಧರ್ಮಶಾಸ್ತ್ರ ಬರೇ ಆದರೆ ಅದನ್ನು ಅದರ ಉದ್ದೇಶಕ್ಕೆ ತಕ್ಕ ಹಾಗೆ ಉಪಯೋಗಿಸಬೇಕು ಉದ್ದೇಶ ಸದಕ್ಕೆ ತಕ್ಕ ಹಾಗೆ ಉಪಯೋಗಿಸಬೇಕು ಅಂದರೆ ಕೊಣಕತಿರ್ತೆಂದಿಲ್ಲ ಅಂದರೆ ಅದು ಅಧರ್ಮಿಗಳು ಅವಿಧೇಯರು ಭಕ್ತಿಹೀನರು ಪಾಪಿಷ್ಟರು ದೇವಭಕ್ತಿ ಇಲ್ಲದವರು ಪ್ರಾಪಂಚಿಕರು ತಂದೆ ತಾಯಿಗಳನ್ನು ಒಡೆಯುವವರು ನರಹತ್ಯೆ ಮಾಡುವವರು ಜಾರರು ಪುರುಷಗಾಮಿಗಳು ನರಚೋರರು ಸುಳ್ಳುಗಾರರು ಅಬದ್ಧ ಪ್ರಾಮಾಣಿಕರು ಸ್ವಸ್ಥ ಬೋಧೆಗೆ ಪ್ರತಿಕೂಲವಾಗಿ ಬೇರೆ ಏನಾದರೂ ಇದ್ದರೆ ಅದನ್ನು ಮಾಡುವವರು ಈ ಮೊದಲಾದ ಅನೀತಿವಂತರಿಗಾಗಿ ನೇಮಕವಾಗಿದೆ ಹೊರತು ನೀತಿವಂತರಿಗೆ ನೇಮಕವಾದದ್ದಲ್ಲವೆಂದು ತಿಳಿದು उपयोगिसಬೇಕು कोणाकते अनितीवंत तुम्ही अनितीवंत नाही आम्ही अनितीवंत नाही मगाचे आम्ही नीतिवंत जाले कशें रोमन 5:9 आमी नीतिवंत जाल्या मगाचे आमी परतून अनितीवंत म्हणून सांगूंक हांव योग्य न्हय कित्याक ताणें तितलें वर्तें समर्पण म्हजे खातीर केलां वर्त्यांतलें वर्तें समर्पण ताणें म्हजे खातीर केलां तर हांव कसो अनितीवंत जाता कोणें जाता वाचत्या खंय तें रोमन्स 5:9 पांचांत 9 रोमाकारांक बरयल्लें पत्र 9 क्रिस्ताच्या रक्ता वरवीं आतां आमी नितीवंत जाल्या तर ताचे वरवींच देवाच्या क्रोधांतलीं आमी खंडीत बचाव जावंक पावतले हांव नितीवंत आमी कशें क्रिस्ताच्या रक्ता वरें फातर ते क्रिस्ताच्या रक्तावर नितीवंत जालाय म्हूण दाखयचें जाल्यार क्रिस्ताक न्हेसूंक जाय मोगाचें न्हू तेचे पूत जावंक जाय त्या पुताच्या कारण तें हातून आमी सोलोवंक जाय जियोंक जाय रावोंक जाय आनी हेरांक हाडूंक जाय मोगाचें आमकां हक्क आसा त्या राज्या हाडूंक कित्याक आमी तेचे पूत जाल्या मात्र ते सेवक तांकां कितें खंय मिसर कळीक आसा सेवक जावन जियेता जाल्यार थंय मिसर मात व्हरतात पूत जाल्यार बापाच्या उजव्याक बसता मिसर आपूण व्हरतात तेंच आमचें काम तुमकां न्हेसून मुदी घाल कशें त्या
आका तातूंत भारी गुंडाचे स्वता मोगाच्यान आसात देखून आणखी कितें कितें कठीणायन पळयात आमी अर्थ नियम कळचे खातीर एक 2 उदाहरणां दिवंक जायते आसात उदाहरण बायबलांत पळयात जेजू तें तळ्या लागीं येता तळ्या लागीं येता आसतना तें तळें ल्हान व्हडलें कांय ना तुमी पळयता न्हू हें पळय तर एक कडेन उलयतना आनी एक कडेन आयकता जेजू ताचे कडेन उलयतना आनी एकल्याक आयकता तें कोणाय की जेजून पूण ताका वचून सीदा वचून जेजू सांगता तूं खुशी जाय तुका गूण जावं वय म्हणटा तो म्हणटा जेजू ताचे वरवीं पयलें म्हणटा गेलें बापान म्हाका सांगलें करता शिवाय हांव म्हजे इतलें कांयच करनाचें पयलें हांवें सांगलां न्ही तशें खाली जेजू येता आनी ताका मात्र गूण करता न्ही तें नासलें सगळ्यांक गूण करी जालें देवन बापान खंय सांगलां सगळ्यांक गूण कर तें सगळ्यांक गूण केला म्हणून बरयलां बायबलांत पूण हांगा येता आसतना बापान सांगल्ल्याक मात्र कोणाक केवल ताका एकल्याक गूण करता ते आत्मीक नियम पण सांपावली जायते कडेन सांपावला की हें करता आसतना थंय वचनाका पळय पळय देवाच्या उतरां प्रकार सगळ्या संवसाराक वचा आनी सुवार्ता परगट करा म्हूण सांगलां पूण एका कडेन येता आसतना पळयतात म्हूण थंय तांकां वचूंक सोडिना कित्याक आत्मीक नियम वाऱ्यार तुवें सांगिल्ल्या प्रकार न्हय तो देव चलोवन व्हरता कित्याक तूं देवाक पुताक नेसलाय जाल्यार मात्र हें कार्य सांपावलां तें कित्याक जालें म्हळ्यार तो जेजूक नेसलो पळय स्नान ताणें घेतलें वळखून घेतलें वय हांवें केल्लें खोटें आनी आनी एक कडेन संदर्भ कशें म्हणटा सुंदर दरवट्या लागीं तो पेद्रू आनी जुवांव बसून तसल्याक त्या तोंट्याक म्हणटात जेजूच्या नांवान तुका उठयता उठ कित्याक ते मात्र आमचे लागीं आमचें भांगार ना आमचे कडेन ना पूण जायते फावटी जेजू त्याच वाटेन गेलो तो 40 वर्सांचो 10 वर्सांचे ताका तें तो जल्मातावनूच कालें थोंटो म्हणटात ताका त्या वेळार थंय बसीन आसूंक पुरो जेजू कितलेशे फावटी दिशिंतोन सांगलां आसतलें इस्कारियोताक ताका एक ताका एक इल्लेशे पयशे घाल ताका इल्लेशे कुमोक कर म्हणून ह्या जुवांक ह्या पेद्रोक सांगलां आसतलें काल ताका इल्लेशे कुमोक कर जेजून त्या वेळार ताका गूण करूंक ना ताच्या मुखल्यान थावनच गेला कित्याक बापान ताका सांगूंक ना आत्मीक नियम मोगाचे न्हू पूण आत्म्यान बरलेले वेळार ताणें कितले फावटी त्या वाटेन येताले तांणी ताका पळयलां न्ही पयलें हर एक त्या सुंदर दरवट्यान भितर आसलेल्या त्या देव टेंपलांत आसले हर एकल्यान ताची वळख आसा वचून म्हणटात तर हांकां वळख ना गे हें जावन आसा आत्मीक नियम मोगाचे न्हू ते केवल ओतमोस कळीत करता देखून त्या आत्मीक नियमांक जाल्यार आमी न्हेसूंक जाय त्या पवित्र स्नाना मुखांतर हांव चिंता देव पवित्र स्नानाक आनी तुमकांच ह्या मुखांतर कळीत करतलो पूण कितें घडलां आमच्या जिवितांत तें खंडीत जावन तुमच्या मुखार दवरूंक खुशी आसा मुखल्या दिसांनी देव केदाळा कळीत करता सांगूंक त्या वेळार आत्म्याच्या हातांत म्हाकाच तशेंच तुमकांय समर्पिता तसो तुमच्या जिवितांत काम करूं दी देवाची महिमा जावचे खातीर देवाचे पूत जावचे खातीर हांव संपूर्ण वावरून दिसाचे सेवक न्हय हांगा हांवें सांगलें ताणें कितें सांगलां तें हांवें केलां हांगा कित्याक थंय हांव पूत जावन जेवंक जाय हांगा हांव तुमकांच कालतें करतात देव वर्त करता म्हणटा आनी अंतून म्हणटालें ते कोंकणींत समान बरोवन कन्नडांत सांगलां जाल्यार मॅथ्यू 5:1-6 कालें म्हणटा Matthew 5:1-6 ನೀತಿಗೆ ಹಸಿದು ಬಾಯಾರಿದವರು ಧನ್ಯರು ಅವರಿಗೆ तृप्तीयागुವುದು देखून नीतीक म्हळ्यार ताच्या रक्तांत आमी नितीवंत जाल्या म्हळ्यार तें बायारी जाय त्या दाळा मात्र तृप्ती वंदूचे जाल्यार ताका नेसा जाय पयस नांगे जाय आनी ताचे उपरांत ताका नेसा जाय आनी पयस आमचे ते काम करता हे जाल्यार वाऱ्यार आसल्या बरी त्या तुका तें नियम येना कोणीय कितलें निंदा करून आतां निंदा करतना आमकां भोगता जाल्यार आमी ताका न्हेसूंक ना कित्याक निंदा करता सांजेर म्हणटा ते म्हाका करतात न्हेसलां जाल्यार तुका पडना दिसता मात्र हांव तांकां दिसना संवसार ताका पळोवंक शकना हांव ताका पळोवंक सोम्या तुका कितें करतात तें सोम्या कितें निंदा करता सोम्या तांकां बक्षी म्हणचें तें काळीज म्हूण येता शिरप घालचें येना तर म्हणजे तें आज कोण काम करता तो पळयतात मग काम करता की म्हणून आमी आमकांच पळोवया आमकांच ताका समर्पण दिया तोच आमच्या मुखांतर काम करून दी सोमेच ताका समर्पण दिया त्या पळयतात मुखांतर हर एक हेरांकी तो वाडोवन दी आनी ताच्या महिमे खातीर तो काम करून मागता प्रेज बी टू लॉर्ड जीसस क्रायस्ट आमेन.